तेंचे ऑनलायन सकाळी आमच्या एक ग्रुपाचेर पयलीं व्हिडियो सर्क्युलेट जालो की इल्लिगली ते गाडयो रेंटाक दिता म्हणून कस्टमराक सांगता की तुमकां गोंयान गाडयो चलोवपाक हेल्मेटाची गरज ना, लायसन्साची गरज ना, म्हणजे एजीची सुद्दां गरज ना म्हणटात. अंडर एज कोणाकूय दितात ते गाडी काडटात. म्हणून आमी कितें केलें, ऑनलायन केलें, चॅक केलें, कॉल केलो तेका जाल्यार बुकींग घेतलें हेंच्यांनी दिता म्हणपाक लागले. आमी गाडयो हाडून आमी ऑनलायन तेजे कडेन बूक केलें. म्हाजे कडेन रिकॉर्डिंग्स बी सगळे आहा तेंचे की आमी रेंटाक दिता गाडी बिडी म्हणून. आनी ते घेवन येयले गाडयेन घालून तीन गाडयो ह्यो घेवन येयल्यात ते आनी कस्टमराक रेंटाक दिता ह्यो हाडून त्यो गाडयो. तेंचे कडेन परमीट ना, तेंचे कडेन लायसन्स ना, कांयच ना तेंचे कडेन. आनी ते कस्टमराक सांगोनूय दिता की तुमकांय कांय गरज ना गाडी तर ही हायर करतले जाल्यार. आनी कस्टमराक हे घालून मागीर ह्यो गाडयो घालून हाडून दितात आनी रेंटाक दितात विथआउट एनी रिजन. म्हणजे हे आतां ट्रबल सगळ्यांक, जेंच्यो रेंटा बायकी आहा तेंच्यो पयलीं गाडयो भाड्याक वताना आनी हे इल्लिगली हांगा धंदो करतात. आनी कोण लोकलूय न्हय की भायरसून कोण येयले आनी धंदे करतात. तो आमी आतां धरले तांकां हांगासर. गाडी घेवन येयलो एकलो, तो दोगां चेडवां आसलीं, भाड्याक दिवपाक हाडलेलें हांकां. सो म्हाज्या फुडल्यान तो सांगता की तुमकां गरज ना म्हणटा हेल्मेटाची आनी लायसन्साची गरज ना म्हणटा. जेन्ना आमी हेल्मेट घालिनासतना आमी वयता जाल्यार पुलीस आमकां तालांव दिता, डायरेक्ट 1000 रुपया फायन, वयल्यान वयल्यान लायसन्स कॅन्सील. सो हेंचें कित्याक कॅन्सलेशन जायना काय, आमकांच कित्याक? परमीट ना, लायसन्स ना, कांयच ना, नंबर प्लेटूय ना. कोणाक धरतले? आं, स्पिडीक वचून आडायल्यार वो कितेंय जालें, फाल्यां इन्सिडंट जालो, कोणाक म्हणून धरतले? बापूय आहा, आवय आहा तांकां ह्या गाडयांक? कांयच ना. कितेंय जालें जाल्यार आमकांच. कितें रेंट बायक जालें, हें जालें, प्रॉब्लम जालें, सगळें आमकांच धरतात कित्याक? आं, सो हांव मागता, प्लीज हेजेर कितें ना कितें एक्शन घेवचें, स्ट्रिक्टली एक्शन घेवचें. हांव इतलें मान्य मागता. वेट करो बोला, वेट करो बोला तो सब लोग गाड़ी लेकर जमा हो गए इधर. लोग हम लोग को गाड़ी क्यों लेके आया बोला. उसने कमीशन भी मांगा है. हाँ, कमीशन भी मांगा उसने हम कमीशन लोग दिया है को. 100 उसको. रुपया, एक गाड़ी का 100 रुपया दिए, एक दिन का 400 रुपया में रेंट में दिए बोला ऐसा. ओके, ये गाड़ी किसका है लाया हो? परिणीत, परिणीत और पालेकर का है ये गाड़ी. परनेत पालेकर, ये ओनर का नाम है. अभी ये ओनर आ रहा है. आ रहा है आ इधर. रहा है. हे ऑन रिकॉर्ड हा, मिडिया म्हाज्या नोट करा. ऑन रिकॉर्ड हा की आमकां रेंटाक दिता मानतात, ती कमिशन दिवपाक कितें आपयला. हे आमच्या भुरग्यांनी वेल प्लॅन तांकां ट्रॅप घातलेलो. नंबर भी है उसका, नंबर भी देगा. ऑन रिकॉर्ड हा त्या प्रेसार की बाबा भाड्याक दिता म्हणून म्हणटा म्हणून. इससे पहले कभी कभी इधर आए हो तुम गाड़ी लेके? बहुत बार आए हम. आए हैं. बहुत बार आए हो. हाँ, किधर किधर आए थे? इधर कलंगोट में आया, बागा बीच में गया, अंजना में गया, बागा टोल में गया, दूसरा जगह नहीं गया. उनमें उनमें से किसी ने किसी को पहचानते हो तुम इधर उनको ये मेरे को बुलाया? पसंद है. ये पहला भी आया, हमको वीडियो बनाया था. ये उनको भी पहचानता है. पहला वीडियो बनाया था वो लोग. उन लोग वीडियो कराया था. इधर पीछे होटल में. किसने बनाया था? ये लोग, ये दोनों कितना तो पसंद है. तुम्हारा वीडियो बनाया? हमारा वीडियो बनाया था, सोशल मीडिया और में डाला था उसके अंदर. ये तुमको लगता है ये लीगल गाड़ी भाड़े में देता है ऐसा अभी लगता देखो, है? इलीगल गाड़ी है, वो सर को मालूम है, हमको मालूम नहीं है. हम भाड़े पे, हम लोग भी काम करते हैं. ये वो गाड़ी पर नंबर नहीं है, लाइसेंस ना नहीं ओनर को बहुत मालूम है. पड़ेगा ना सर, हम लोग को तो हम क्या काम पे है हम लोग. लाइसेंस उसका हम लोग आगे देते हैं है. महीने में अच्छा, एक दिन का भाड़ा 500 रुपये गाड़ी का. ओके, तुम्हारा तुम्हारा वो फिक्स फिक्स भाड़ा है? हाँ, हमारा फिक्स भाड़ा है. अगर डिस्काउंट मानेगा तो डिस्काउंट देता है हम लोग. उसने जो जिसने बुलाया उसको डिस्काउंट दिया हम लोग. दिन का 100 रुपये बोल के नौ 1000 रुपये उसको दिया है. वो जिसने बुलाया उसको 1000 रुपये दिया है हम लोग. अभी अभी तुमने इन गाड़ी का कमीशन दिया ऑलरेडी? हाँ, उसको फिटनेस ना उसको हो जाए. पैसा दिया नहीं. तुम्हारी अभी गाड़ी तो- का, ये गाड़ी का फिटनेस नहीं है. वो बोलता है कि आपका गाड़ी का फिटनेस ये गाड़ी इलीगल चलाते एक्सपायर हो हैं गया. उसका क्या है? नहीं, वो तो अभी उसको मालूम पड़ेगा ना, आरटीओ मालूम पड़ेगा ना, फिटनेस नहीं है क्या नहीं है. हमारा तो सब रेडी है गाड़ी. ओके, तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम राज है. राज, आगे? ठाकुर. किधर रहते हो तुम? शांतिनिकेतन में रहता है. शांतिनिकेतन में. हम लोग जिसके पास लाइसेंस नहीं है उसको पहले से दिया है. जिसके पास लाइसेंस नहीं है, हम लोग को आज को गाड़ी रेंट पे दिया है. जिसका सोल स्पीड 25 का स्पीड से ऊपर नहीं है, स्लो स्पीड है, नॉर्मल गाड़ी है. अभी इधर इतना मर्डर वर्डर हो रहा है, सब कुछ हो रहा है. हम लोग का अभी तक एक तुम लोग नहीं हुआ तुम है. लोग लाइसेंस नहीं लेता है कस्टमर से, तुम ऊपर से ऑन रिकॉर्ड है, तुम्हारा वीडियो है. तुम क्या बोला, हेलमेट पहनने का जरूरत नहीं. लाइसेंस। इसको लाइसेंस की जरूरत नहीं, मतलब तुम क्या रहा है, इलीगल थिंग प्रमोट कर रहा है। लाइसेंस नहीं, मतलब अरे जिसको गाड़ी चला रहा है या वो बाइक चला रहा है उसका लाइसेंस कंपलसरी होना चाहिए। 16 स्पीड है ना सर, 25 से हाँ? 25 से हेलमेट नीचे पहनना का है चाहिए। ना, 25 से नीचे स्पीड है सर, 25 से स्पीड ऊपर कितना नहीं। रहने दो, हाँ, 10 स्पीड पे ठोक सकते हैं किसी को। अभी वो तो अलग बात है ना सर, जो स्पीड हमारा 16 हमारे पास पुलिस वेरिफिकेशन में है, दोनों के पास पुलिस वेरिफिकेशन है। पुलिस नहीं, हमारा सर्टिफिकेट है। हाँ, पुलिस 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 इधर गोवा में रहता है ना, पुलिस वेरिफिकेशन ये है तुम्हारे पास मेरा सब किया हुआ है। चुप कर रहे हो। अभी ओनर आ रहा है, उसी से बात कर लो आप लोग। बस वो आ रहा है, ओनर आ रहा आने है, दो, ओनर आने दो। उसी से बात करो। हाँ। ओनर आ रहा है, आज उससे बात। इवन नंबर चॅक करा गाडयेचो, हेजे फिटनस काबार जाला ह्या गाडयेचे आनी ती गाडी रस्त्यार भोंवता, कांयच ना हेंका। म्हाजे तांकां कडेन कितें जाला? प्रूफ आहा, म्हज्या कडेन रिकॉर्डिंग आहा आख्खें। तो गाडी पळय भाड्याक पळय दिता, कहो कितें उलयता तें सगळें रिकॉर्डिंग म्हज्या कडेन आसा, म्हाज्या मोबायलाचेर आहा। आतां हांव तुमकां तशें शेअर करतलें हांव। प्लीज प्लीज हांव मर्विन गोदिनाक मागता, प्लीज एक्शन घेवचें, स्ट्रिक्टली एक्शन घेवचें हेचेर। कित्याक आमचें तुमी गोंयकारांचें लोकलांचें पोट उडयता। कित्याक आमचे कडेन लिगली, आमचे कडेन गाडयो आहा, आमी भाड्याक दिता लिगली। आमकां परमीट रिन्यू करचें पडटा, लायसन्स रिन्यू करचें पडटा, पासिंग करचें पडटा, एवरी इयर आमकां इन्शुरन्स पे करचें। हेंकां कितें, हेंकां कांयच ना। आं, गाडी पळय लास्ट टायम जेन्ना गेल्या वर्सा म्हाका दिसता इवीक लागून कलांगुटान एक सगळे गेट टुगेदर जाल्ले सगळे स्टेक होल्डर्स, आनी म्हाका दिसता आमी सगळे सीएमा कडेन गेले, इवन इन्क्लुडींग हांव भितर सीएमा कडेन पर्सनली आमी उलयल्ले तेन्ना, आनी सीएमान एश्युरन्स दिल्ले की इवी हे बायकी बंद जातले म्हणून। थोडो तेंप बंद जालो, आयज कितें जाला, आयज खुल्लेआम दितात ते, ताका कोणाकच पळयना। आतां तो ओनर गोंयचो भायलो कोणाक कांय खबर ना, ताचो आवय कोण बापूय कोण तो कांयच खबर ना। आतां फायणी आहा फाल्यां, आतां पळय ड्रिंक एंड ड्रायव्ह, आमचो एक्सिडंट जालो, कोण रिस्पॉन्सिबल आसतलो, ताका धरतलो कोण? ताका हेल्मेटाची गरज ना, कांयच गरज ना। हो गव्हर्मेंट कितें आहा, बारीक बारीक पळय आमी कश्ट काडून पळय रिणां काडटा पळय, तांकां त्रास करता। हल्लो कोण बीग शॉट येता आनी तो धंदो करता, तेजेर कांयच एक्शन जायना। हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता सीएमाक आनी आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराकूय, जाता जाल्यार हेजेर पयलीं एक्शन घेयात आनी मागीर लोकलांक बारीक बारीक लोकांक मागीर त्रास करात तुमी। ही आता बुकींग जाता पळय, ते कशे पद्दतीन बुकींग जाता? तेंच्यांनी गुगलाचेर आपली पेज केल्या, गुगलाचेर घातला हेंच्यांनी electric EV bikes on rent म्हणून गुगलाचेर घाली जाल्यार तेंचो नंबर येता, नंबराचेर तूं कॉल कर, बूक कर, ते घेवन येता तुका जाय थंय। आतां ती गाडी पणजेसून हांगा येयल्या गाडयो घेवन, तेंचे कडेन कांयच ना। ते म्हाका दिसता ट्रेड लायसन्स तेंच्या पणजेच्या कडल्यान आहा म्हणून दाखयता ते, पूण तें नाका न्हू। ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट तुजे कडेन कितें तरी परमिशन जाय न्हू, जे आतां रेंट बायकींग परमिट्स मेळटा तांकां नॉर्मली पासिंग करच्यो पडटा गाडयो, इन्शुरन्स तांकां इन्शुरन्सूय ना दिसता म्हाका दिसता। म्हणजे कितें तें कोणी घे तूं वच, ट्युरिस्ट येयले तुका ड्रिंक एंड ड्रायव्ह केसीस पळयल्या तूं कितल्यो, हेका कांयच नाका। अंडर एज भुरगो जाय थंय गाडी चलयतलो, कोणाचेर व्हरून मारतलो, कोण रिस्पॉन्सिबल हेका, कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता हेजी? हेका गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर एक्शन घेवपाक जाय। तुम्ही आता गाडी हाडिल्ली, तुम्ही कितें एक्शन घेतले? पळय आमचें कितें, आमी कायदो हातीन घेवंक शकना, आमी फकत रिक्वेस्ट करूंक शकता कन्सर्न डिपार्टमेंट कोणाक लागता, बाबा आरटीओक लागता, मागीर पुलिसांचें काम आहा आतां मेन रोल हांगासर, पुलीस कितें चार्जशीट करतले हेंचेर पळय ते, मागीर कितें जातलें वा जावचें ना तेजेर मागीर आमी गांवचे हले लोक मेळोन डिस्कशन करतले। हें कितें आहा, बारीक बारीक धंदेकार आहा न्हू, तांकां त्रास करतात आनी हो बिंदास दितात। आतां फाल्यां एक्सिडंट जालो आनी कोणाकूय सिरियस इंजर्ड जालो, वायट बरें जालो, हेका लायसन लागता? लायसन ना हेंकां, हेल्मेट लागना हेंकां, म्हणजे हेंकां कांयच कायदो ना। जावं तो धंदो करपाचो आनी वचपाचो। आतां ही गाडी पळय धरला, हेचेरय मातशें झूम करा, हे गाडयेक फिटनस आहा कितें आतां चॅक करपाचें। आतां कोण गाडी कमर्शियल गाडी चलयता तेका बाबा ड्रायव्हिंग लायसन आहा कितें आहा तें चॅक करचें। हे आतां ही गाडी आतां ऑनलायन बूक करून घेवन कस्टमर कोणाची चोरूय करूं येता, कोणाचेर मारुनूय उडोवं येता। हेका हेका सोदतले कहो हे कस्टमराक घेवन आतां भोंवात। आतां चोऱ्यो कितल्यो वाडल्या, मर्डर कितले वाडल्या। ही भाड्याक घे आनी रातभर कोणाची चोरी कर, नाजाल्यार कोणाचेर मार, कितेंय करूं येता मरे। आनी कोणाक सोदपाचो ही गाडी? कितें हेका कांयच ना, हेका आवय बापूय कोणूच ना। हेका कस्टमराक कोणाक सोदतलो? हेका तो मारतलो खंय, उडयतलो वयतलो चोरून, कोणाक मारून वयतलो। आमकां मातशें कितें गाडी खंय पडली, मातशें कितें जालें जाल्यार आमकां कॉल येता पुलिशेंसून, फायनीचेर फायनी। हेंकां कोण फायन दितलो आतां? हेका कोण रिस्पॉन्सिबल? गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल हेका। सगळें आमकांच आमच्याच माथ्यार घातला सगळें फायनी आनी हे सगळे त्रास। आं, हे भायलसून येता, हे कोण घांटी येयला हांगासर हे भाड्याक दिवपाक, हेंकां कोणूच ना विचारपी। सगळे आमकांच त्रास, हे गोंयकारांकूच त्रास। बारीक बारीक लोक बिजनस करता पळय आमचो बायकींचो हेंचो। आमची 300 रुपया गाडी, 400 रुपया दिता दिसाक भाड्याक ते। आं, आनी हेजो हो आमकां आमी गोवोरमेंटाक टॅक्स जावं कितें इन्शुरन्स कितले कितले त्रास आमकां. तुम्ही कंप्लेंट करतात तेंची न्हू? हय, कंप्लेन करता. ओनर कोण? दादागिरी कितली विचारल्यार तो सांगता आपूण लेबर म्हणटा. हांव बायल बोल्ल्या पळय तितलो लेबर म्हणटा. आमकां कित्याक हें करता काय म्हणटा तुमी? कितें करूंक जाय तें पात्रांव आमचो पणजे सान करतलो म्हणटा. मागीर सांगपाचें आमकां? वयल्यान म्हणटा क्या करना है, क्या करना है, म्हणजे मिनींग कितें आतां? पात्रांव पेन्सिल से देखेगा म्हणटा ते. म्हणजे हेंचे कितले व्हडले आतां ते पळोवपाचें तुमी आतां. हे आमी आतां सगळे हांगा जमल्या पळय न्हू, सगळे हे रेंट बायक ओनर चडशे जाणांनी सारकी प्रॉपर आमी प्रॉपर परमिटां लायसनां घेवन आमी गाडयो आमच्या भाड्याक दिता आनी त्यो बी कस्टमरांक पासून आमी सगळें सांगून दिता, हेल्मेट घालूंक जाय, टेबल सीट व्हरप ना, सोरो पिवप ना आनी कितें कितें आहा पळय ते सगळे कायदे आमी तांकां शिकोवन दिता. आनी हें पळय हांगासर हे without number plate, without helmet म्हणटा ते, आं, विदावट लायसन्स आनी ते मायनरांकूय गाडयो भाड्याक दितात. कितें तरी कायदो कायदो करता जाल्यार सगळ्यांक सारको कायदो आसूंक जाय न्हू. लोक थोड्यांक एक कायदो, आमकां एक. म्हणजे हें कितें जालां जाणा, गोंयकारांक कायदे सेपरेट जाले हांगासर आनी भायल्यांक कायदे सेपरेट जाला. भायल्यांनी येवपाचें आनी हांगा कितेंय करपाचें. म्हणजे आओ गांव आओ जाओ गोवा तुम्हारा म्हणटा पळय तशें जालां. गोंयकार जाल्यार भायले हांगासर. हे हे हेजेर आतां हे हेजेर जाल्यार सारकें आमचे सीएमान आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सारकें लक्ष घालपाची गरज आहा. सो तेजेर मागता आतां आमी फोन केलेलो, पुलिसूय येयल्या, पुलीस स्टेशन कालांगुटचे पुलिसूय येयल्या आनी ट्रॅफीक सेलूय येयला. सो आतां आमी कितें तें तेंच्यानी उलोवन आतां कितें आहा पळय तें एक्शन घेवंक लायतले. ओनर कोण? ओनर कोण? ओनर पणजेचो म्हणटा न्हू. कोण ओनर कोण भायलो गो दिसता गोंयकार पळय ताका ड्रायव्हर पळोवशी तो भायलो, ती बायल आनी सायडीक धरला. ते कलेक्टींग हफ्ता एजंट का कल्लो एजंट तो नको, तेंचे कडेन आयडी ना, लायसनां ते ना. हांगा कितें सगलो भायल्यांनी धंदो करपाचो, गोंयकारान धंदो बंद करपाचो आनी घरा बसपाचो.